घर खात्याच्या मुखेली अधिकाऱ्यांसयत मुख्यमंत्र्याचो security review, tenant labour verification सक्ती, नासल्यार 10,000 तालांव, 20% पुलीस गस्तीर. जुलूसाक विरोध करतल्यांचेर काणकोण पुलिशेंत कागाळ. जुलूस आसूं वा आनी कितें, मुख्यमंत्री म्हणटा कायदो सुवेवस्था सांबाळून परवानगे विशीं निर्णय. म्हयनो जायत आयलो तरी बाशुदेव भंडारी बेपत्ता. नेव्हीचे पाणबुडे, ड्रोन घेवन ओल्ड गोवा पुलिसांचे सोमार सावन परत सर्च ऑपरेशन सुरू. गोलती न्हानेली दिवाडे पंचायतीचे ग्रामसभेत इको टुरिझम प्रकल्पा आड थाराव. अवर लेडी ऑफ पायटी इगर्जी लागसार प्रकल्प येता म्हणून बोवाळ. गोवा डेरीक अंदू 2.5 कोटी लाव. कामगारांचो टीए डीए वाडटा ते टक्केवारीन दूदकारांक रेट वाडोवन दिवचो म्हूण आमसभेत मागणी. डेरीचो अभ्यास करून निर्णय. देवनागरीक अधिकृत लिपी दर्जो दिवपाच्या साहित्य अकादमीच्या निर्णयाक सुप्रीम कोर्टात आव्हान. रोमीक समान दर्जो जाय. ग्लोबल कोंकणी फोरम मांड सोबनाचो मंगळुरा थाराव. रोमीक विरोध ना, धर्म भाशेवेल्यान फूट घालपाचें कारस्थान. सुप्रीम कोर्टात वच्चें, रोमीक वेगळो ट्रिटमेंट ना. कोंकणी भाशा मंडळाची भुमिका स्पश्ट. ताळगांवां शिमित्री काडून फुडें तेच सुवातेर आनीक एका नेपाळ्याची बॉडी. बहादूर खडक सोंपलो. 2 वर्सां ते सुवातेर अशेच 6 जाण सोंपल्यात, लोक सांगतात. कुडका पब्लीक ट्रान्सपोर्टाचो इशू. कोविडात बंद जाल्ल्यो बसी अजून ऑफ रोड. कामा धंद्याक वचपी कॉलेजीच्या भुरग्यांचे हाल. आमदार म्हणटा कदंबा कडेन बसी मागल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे आकाशवाणीवेले मन की बात कार्यावळीक 10 वर्सां पुराय. खुपूच भावनीक खीण. प्रधानमंत्री मन की बाताचे 144वे आवृत्तीत उलयलो. आमचे संबंद बरे आशिल्ले जाल्यार आमी IMF परस चड पयशे दिवपाचे. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंगाचो पाकिस्तानाक आर्थिक मदतीचेर थोमणो. जम्मू काश्मीराच्या कथुआत आतंकवाद्याक मारलो. फारपेटात एका पुलिसाक मरण, 2 अधिकारी जखमी. एम के स्टॅलिनाचो पूत उदयनिधी स्टॅलिन तामिळनाडूचो उपमुख्यमंत्री. 4 DMK फुडाऱ्यांनी मंत्री म्हणून घेतलो सोपूत. खाजगी फार्मार रेव पार्टीचेर मैसूर पुलिशेची धाड. 64 जाणांक अटक. मुंबयत कोचिंग सेंटरांतल्या 3 शिक्षकांचो चलयेचेर लैंगीक अत्याचार. 2 अटक, एका आरोपीन काडल्यो फुज्ज्यो. दिल्लीत स्पिडीन वडटले गाडयेन 30 वर्साच्या पुलिसाक धपको दिवन फरफटत व्हेलो ओडीत. पुलीस आक्ताक गेलो. उशेलांत लिपून राविल्ल्या वागाचो 40 वर्सां पिरायेच्या मनशाचेर हल्लो. उत्तर प्रदेशांतल्या लखीमपूर खेरी जिल्ल्यांत घडणूक. टूथपेस्टीच्या बॉक्सांतल्यान 5 मानग्यांच्या पिलांक व्हरपी 2 जाणांक मुंबय विमानतळार धरले. थायलंड बँकॉक सावन आयिल्ल्या 2 जाणांक अटक. पोरण्या क्रेटरात लँडिंग. क्रेटर 3.85 अब्ज वर्सां पोरणो म्हणून तज्ञांचो दावो. इस्रायलाचे लेबननात हिजबुल्लाचेर हवाई हल्ले चालूच. मुखेली नसरुल्ला बरोबर ताचे सेक्युरिटी मुखेली सल्लागार धरून 20 कमांडरांक मरण. इस्रायलाची माहिती.